नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. तर आमी आसात आतां मेर्शे सर्कला कडेन आनी हांगासर जे आहा ते आयजच्यान AI ट्राफीक सिग्नल्स आनी स्मार्ट कॅमेराज जे आहा ते एक्टीव जाल्लेले आसा. म्हणल्यार हे जे स्मार्ट कॅमेराज आनी AI ट्राफीक सिग्नल्स आहा ते ट्राफिकेच्या वेवस्थीत मॅनेजमेंट खातीर लायला अशें सरकारचें म्हणणें आसा. आनी टोटल 26 जागेचेर गोंयान आयजच्यान एक्टीव आहा आनी गोंय सरकारचो फुडें एक असो गोल आहा की 92 जागेंचेर हे जे AI ट्राफीक सिग्नल्स आहा आनी स्मार्ट कॅमेराज आहा ते लावपाचे. तशेंच तुमी पळोवंक शकतात की गोंयान ह्या स्मार्ट AI स्मार्ट कॅमेराज आनी AI ट्राफीक सिग्नला खातीर विरोधूय जाता. तर हेजेर कितें ते सरकार जे सोल्युशन आहा ते काडटलोच आनी तुमी रूल फॉलो करा, त्या कारणान तुमकांय फायन पडची ना. आणि अशाच न्यूज आणि अपडेट्स खातीर तुम्ही पळयत रावात द वॉयस फॉर गोय. The Voice for Goy.